डॉक्टर प्रमोद सावंताक तशेंच honourable minister for urban development Vishwajit Rane हांकां दोगांयकूय हांव धन्यवाद म्हणटा. स्पेशली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेणे हो इनिशिएटीव घेवन जे आमी एवरी टायम एसेंब्लीन उलयताले तेजी खंय तरी दखल घेवन आयज एक न्यू सर्क्युलर इशू केलेलो आसा. हो सर्क्युलर हालींच इशू केलेलो आसा. हे दोनूय सर्क्युलर म्हाजे कडेन आसा. एक 24 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेक सर्क्युलर आवट केलेलो आसा आनी हो इम्पॉर्टंट सर्क्युलर हे दोनूय येयलेले स्पेशली आमच्या मुर्मा गोवा तशें आख्खे गोंयच्या लोकांक लागून. आयज आमी पळयता कितलेशे घरां जी आसा आयज मुर्मा गोवान आनी गोंया भितर जी पयलींसून ही घरां आसा आनी ती घरान जे तेंच्या आज्यांनी बापायनी ती घरां बांदलेली आनी ते घरान ते रावताले. आयज तेंची भुरगीं व्हडली जाल्लेली आसा. आयज खंय तरी तांकां खंय तरी एक त्रास जाताले ते फॅमिली, कित्याक ती फॅमिली व्हडली जाल्ल्या कारणान ते घरा भितर एक भाव, 2 भाव, 3 भाव अशे जे ते भुरगे आसलेले तेंचे ते सेपरेट रावता. म्हळ्यार सेपरेट बेडरूम तेंच्यांनी आपल्याक लागून केल्लो आसा, किचन तेंचे सेपरेट आसा, बट हावस टॅक्स म्हणटा ते एकूच आसा. सो आयज गव्हर्मेंटान असो नोटिफिकेशन काडलेलें आसा, सर्क्युलर काडलेलो आसा कितें बाबा ही जी फॅमिली आसा, जी न्युक्लियर फॅमिली म्हणटा, जी व्हडली फॅमिली आसा तांकां जर हावस टॅक्स नंबर सेपरेट जावो जाल्यार they can avail this house tax number. म्हळ्यार एका घरा भितर, एक घरा भितर समज 3 भाव रावताले, तिनूय भावांक सेपरेट हावस टॅक्स नंबर घेवपाक मेळटा. म्हळ्यार समज तेज्या घराचो नंबर समज 132 आसा जाल्यार ताका 132 जो मेन हावस टॅक्स नंबर आसा जाल्यार सेकेंड जो आसतलो तो 132A आसतलो, थर्ड जो आसतलो 132B, 132C अशें हे तांकां हावस नंबर घालून सगल्यांक हेचो बेनिफीट मेळटलो, सगल्यांक हो हावस टॅक्स नंबर मेळटलो. आनी विदीन अ फ्रेम टायम दवरलेले आसा, within a period of 15 days, 15 दिसां भितर हे मुन्सिपालिटीसून तांकां हे हावस टॅक्स नंबर दिवंक जाय. आनी असो हो तेंच्यांनी आतां हो सर्क्युलर काडलो. तेज्या भितर उदकाचें कनेक्शन आनी electricity along with house tax separate water, कित्याक आसा एकूच उदकाचें कनेक्शन आसा, सगळे भाव त्यात यूज करता. आख्खी न्युक्लियर फॅमिली जेन्ना बील भरपाचें टायम येता तेन्ना तांचे भितर इशू जावपाक लागता. सो तो जावचो ना म्हणून एवरी हावस टॅक्साक separate water bill, separate electricity हो आतां सर्क्युलर येयलो. हेजे भितर म्हाका दिसता मॅक्सिमम लोकांक आमच्या मुरगांवचे जाल्यार बट आख्खे गोंया भितर हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट सगल्यांक मेळटलो. त्याच प्रमाणे दुसरो आनी एक सर्क्युलर काडलेलो आसा जे repair of house and construction of house. आयज तेजो एक न्यू सर्क्युलर येयलेलो आसा. कित्याक आमी पळयता जी घरां आयज इन बॅड कंडिशन आसा, जी रिपेर करपाक सोदता बट परमिशन मेळना कारणान तांकां ती घरूच ते रिपेर करूंक शकना. तेंची पेंडींग जी रिपेरींग परमिशन मागलेलें आसा, कन्स्ट्रक्शन परमिशन मागलेलें आसा ते कमीच म्हाका दिस जाता 2-2, 3-3 म्हयने, थोड्यांची वर्स जालें आजून पर्यंत तांकां परमिशन मेळना या तेंची पेंडींग उरता. तेज्या लागूनय एक न्यू सर्क्युलर काडलेलो आसा within a period of 3 days, within a period of 3 days जो मनीस कन्स्ट्रक्शनाक लागून परमिशन मागता, रिपेरिंगाक लागून परमिशन मागता, 3 दिसां भितर तांकां परमिशन दिवपाची गरज आसा. समज मुन्सिपालिटी दिवंक शकना तांकां permission, it is deem that बाबा तांकां परमिशन मेळ्ळा, they can go ahead with the construction. एकदां एप्लिकेशन दिलें आनी मुन्सिपालिटीन 3 दिसां भितर दिवना, 3 वर्किंग डेज, 3 वर्किंग डेजा भितर दिवना जाल्यार it is deem that the permission is granted to them. So they need not have to wait, तांकां रावपाची गरज ना ते ऑर्डर मेळपाक कन्स्ट्रक्शनाची या रिपेरिंगाची, they can go ahead with their repairing and construction. असो हो सर्क्युलर काडलेलो आसा, 2 सर्क्युलर. तेजे भितर हेजे भितर मॅक्सिमम लोकांक हेजो बेनिफीट